विजमेत बुध दिनार पदवेदार देव सस्नेक बाप शांती सकुवर सदैवने श्रेष्ठ अधिपती तो देवांचो देव रायांचो राय आनी धनयांचो धनी तूं एकलोच अमर आनी सदांक लगम उजवडांत जियोवचो समेस्त प्रधान अधिकाऱ्या पदव्या आनी सर प्रभुत्वा वयर तुझ्या राज आनी अधिकार तूं चलयताय सोम्या हे आमी सत मानता आनी तुका अर्गां दिता तशेंच भोवमोगाळा सोम्या परत एक नवो दीस दिलाय सगळो दीस तुका वळखल्या ह्या भावार्थी लोकां सांगाता भावार्थाक साक्ष दिवंक आनी तुवें आमकां दिल्या त्या जैताचो संभ्रमूंक आत्म्यान आनी सतान स्तुती आराधन करूंक तुवें आमकां फावो केलाय आनी ह्या संवसारांत आमकां जियोवचे खातीर कितली कृपा गरज आसा ती सगळी कर्न तुवें संपयलाय म्हण तुज्या सेवकां मुखार येदळूच तुवें आमच्या लागीं उलयलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत आमी आमकांच तुज्या हातांत घालता न्ही पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळोवन तत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरोवन तूं आमकां चलोवन व्हर आनी तितल्याच खालतेपणान तुज्या जैतांत भागीदार जावन आमकां तूं फावो कर हे मागणी आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळीं जावन तुमी देवाचे उतर आयकूनच आसात वय मू पयले भावा रिक्सानांत हांव आयकलें उपरांत ब्रदर विक्रमांत आमी आयकलें उपरांत फादर जेरी तांचे तावन तुमी आयकलें म्हणजे अर्दो दीस तुमी आयकूनच आसात वय मू आतां म्हजे तावनी आयकूंची आशा आसा गी प्रेज द लॉर्ड अशेंच एका जाग्यार एक जमत बरयली देवाचें उतर आयकूंक सभा भरन लोक आसलो एक म्हज्या बरेंचे एक ब्रदर देवाचें उतर दिवंक खूब बरवलो इतलें बोरींग प्रिचींग एक एकलो म्हणून सगळें हॉल न्हिदलें अर्द्या वरा भितर सगळें हॉल न्हिदलां एक तरणाटो बारी उर्बेन त्या देवाचें उतर आयकूंक आयिल्लो ह्या ब्रदराचें पळयल्यार बोरींग प्रिचींग आनी लोक पुरा न्हिदला इशीन तिशीन पळयलें पुरा न्हिदल्यात तो उठून भायर गेलो 2 मिनटांनी भितर आयलो सुमार एक 1.5-2 फिटाचो इतला मोठो दांडो हातान घेवन आयलो आनी अशें तडीर अशेंच चिंता हॉलाच्या तडीर तान असो घेवन आयलो अशें वयर आयलो हांगा पावंड्यार हांगा लागीं रावतना ब्रदराक पळोवन इल्लीशी कितें दिसलें भिरांत दिसलें उलोवचें बंद केलें सोंटो हातांत आसा दोडणो ताणें म्हणलें ब्रदर उलया तुमी उलया तुमचे लागीं म्हजे कांय प्रॉब्लेम नात तुमकां हांगा कोणें उबो केला पळया ताजे लागीं म्हजे प्रॉब्लेम आसात मोगाळ बाबा भयण्यानो आतां सीदा सांगता म्हाका फादर जेरीन हांगा उबो केला तुमकां कळीत आसा आनी ह्या फादर जेरी विशयांत हांवें तुमकां कांय सांगाचें म्हणून ना हांगा आसलीं सगळीं तुमी ताका वळखून आयकून आयल्यांत वय मू संवसाराक विरोध रावून धर्माक विरोध रावून रिती रिवाजांक विरोध रावून आज सताची वेदी हांगा उबारला सताक साक्ष दिवची वेदी हांगा उबारला आनी तांणी ओडोली म्हणलें खंयच ना सगळ्या संवसारांत मोगाळ भावा भयणीनो इगर्ज्यो बंद केल्यात देवाक दांपून दवरला खंय ना हांगा मात्र आमच्या भावार्थाक साक्ष सताक साक्ष जैताचो संभ्रम आत्म्यान आनी सतान आराधन करूंक तांणी ही वेदी बांदला आनी हांगासर उलोवचो अवकाश तांणी 12 वर्सां पयलींच म्हाका दिल्लो पूण म्हज्या विशयांत हांव तुमकां सांगता थोडीं वर्सां म्हज्या मोतींत चिंताप अशें आसलें हांवें कितें उलयल्यार वो लोक खुशी जायत गी म्हणून लोकांक खुशी करचें चिंताप म्हज्या मोतींत आसलें गेल्या त्या थोड्या वर्सांत हांव म्हजें चिंताप बदलाना आतां हांवें चिंतचें कशें उलयल्यार म्हजो सोमी खुशी जायत गी म्हणून कित्याक म्हळ्यार तुमी बरें जाणात जेन्ना आमी लोकांक खुशी करता सोम्याक दुखता आनी जेन्ना आमी सोम्याक खुशी करतना लोकांक इल्लें स्वाभावीक तें मोगाळ बाबा भयण्यानो कित्याक म्हळ्यार आज आमी आयकलां देवाचें उतर ह्या संवसारान आमकां जैत दिवना ह्या संवसाराच्या लोकांन आमकां जैत दिवना सोडोवंक ना सुटका दिवंक ना आमकां एकल्यान मात्र जैत दिलां कोणें तुज्या आनी म्हज्या बातका खातीर तो एकलो मात्र मेला देवाची कृपा ताज्या बलिदाना वरवीं तुका आनी म्हाका मात्र मेळ्ळा एकल्या वरवीं मात्र मेळ्ळा आनी फादर जेरीन आज सांगलें मोगाळ बाबा भयणीनो ताणें आमकां सोडूंक बाकी आसा गी नितीवंत केलां करूंक बाकी आसा गी भायर काडूंक बाकी आसा गी सगळें केलां संपदलां त्या भावार्थांत त्या नितींत त्या सतांत आमकां जियोवंक मात्र बाकी आसा आमी कांय करूंक ना सगळीं कामां ताणें केल्यांत आनी ओडोली पाद्र्या बांद सांगलें आमी एका रितीन जैलांत आसल्या बंदेंत आसल्या रडोन आसल्या वय मू आज संतोशाचीं गितां गावन ताणें आमकां भायर काडलां म्हणलें कशें काडलां हां मोगाळ बाबा भयण्यानो आमी कशीं आसलें आमची परिस्थिती कशी आसली गी म्हणल्यार
एका कॉलेजी मुखार 2 गाडवां उबीं आसलीं खंय 2 गाडवां उबीं आसलीं आनी गाडवां बळोक रडोन आसलीं खंय दोनी गाडवां रडोन आसलीं पळोवन एका तरणाट्यान विचारलें खंय न्ही तुमी रडतात कित्याक गे म्हणून गाडवांनी म्हणलें खंय कसले कसले कॉलेजी भितर वेतात आमकां भितर वयचें भाग ना न्ही गी प्रवेश करूंक ना न्ही गी म्हूण ते रडतले हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार त्या गाडवां बरी आमी एक एक फावटी भायर आसल्या मोगाळ भाव भयणीनो त्या स्वामी जेजू क्रिस्तानाचो धैर्यान आमकां भितर प्रवेश करूंक फावो केला की करूं ना भितर प्रवेश करूंक आज आमकां जैत कितें देवाच्या राज्यांत तरी गोवंक जैत कितें ताच्या संभ्रमांत भागीदार जावंक जैत म्हळ्यार कितें देवदूता सांगता आमकां संतोश भोगूंक ह्या जैतान तुका आनी म्हाका ताणें हाडलां ह्या जैताच्या परिवारान ताणें तुका आनी म्हाका दवरलां खुशी आसा गी ना संतोश आसा गी ना देवाची कृपा उणें जाता गी नेटवर्क कवरेज वायफाय ह्या वायफ एक एक फावटी आसता एक एक फावटी आसना समजता मू पूण देवाची कृपा सदांकाल आसा सदांकाल मेळटा न्हंयो आनी दर्यो पावस आयल्यार मात्र भरून वमतात पूण सरेस्पराची दया सदांकाल भरून वमतात त्या दयेक उणें ना त्या कृपेक उणें ना त्या काकुळटीक उणें ना त्या मोगाक उणें ना मोगाळ भावा भयणांनो सगळें भरून वमतात देखून आज ताणें आमकां कशें कशें जैत दिलां आमी इल्लो नियाळ करया खंय खंय ताणें आमकां भायर काडला इल्लो आमी नियाळ करया तयार आसात मू पयलीं आमी आयकोवया कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र वस्वर 6:9 आनी 10 आमी आयकोवया 1 Corinthians chapter 6 verse 9 आनी 10 वास अशें अन्याय करतले कोणी देवाचे राज्य जोडूंक पावचे नात म्हूण तुमी नेणात गी फटवून पडनाकात व्याभिचारी बोंब्या पुजा करतले प्रद्वारी स्वलिंग कामी सोर आपस्वार्थी अमालकोर खोटे जिबेचे वा लोभी हे कोणी देवाचे राज्य जोडूंक शकचे नात वास मुखार तुमचे मदें थोडे एक खळार तसले जावन आसले आतां तुमकां विचारता आतां हांगा आसली न्ही गे दाखयलां पथकां हांगा आसली हर एकले आमी एका ना एका काळार एक गुण आमच्या ते आसलो गी नांव गुण आसलो गी ना आज मोगाळ भावा भयणीनो त्या सोम्यान आमकां तांतले भायर काडलां की काडूं ना भायर काडला मोगाळ भावा भयण्यानो एका काळार म्हजें थंय हें पुरो आसलें तुमचें थंय 1-2 आसूंक पुरो म्हजें थंय हें पुरो जावन गेलां आसलेंच म्हाका थंयच्यान भायर काडलां की काडूं ना भायर काडलां आमी हिंदींत म्हणटा लोभी को लाभ मिलेगा काम करेगा तो सुख मिलेगा क्रोधी को मरण मिलेगा म्हणल्यार लोभ लाभ काम सुख या क्रोध मरण हें सगळें आमचें तें आसलें गी ना सगळें आमचें तें आसलें पूण त्या सगळ्यांतलें ताणें आमकां भायर काडलां की काडूं ना सगळ्यांतलें भायर काडलां उडोली फादर जेरीन सांगलें पळया देवचाराच्या मस्ताक ताणें कितें केलां मस्तिलां आनी तो जैत्यवंत जाला तो जिखला 100 मार्क ताणें काडल्यात तो जिखला मात न्ही तो भायर गेला मात आमकां ह्यांतलें भायर काडलां की काडूं ना आमकांय ताणें भायर काडलां मोगाळ भावा भयण्यानो आमकांय ताणें भायर काडलां ह्या जैत्यवंतान ताणें आमकां हाडलां ते कन्नडांत 2 शब्द आसात भूती आनी विभूती म्हणून ಭೂತಿ म्हणल्यार ಈ ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿದವನು ಹುಟ್ಟಿದ ಹಾಗೆ ಸತ್ತರೆ ಅದು ಭೂತಿ ಈ ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿದವನು ಪರಿವರ್ತನೆಯಾಗಿ ಸತ್ತರೆ ಅದು ವಿಭೂತಿ म्हणतात आज आमी भूतींत ना खंयच्यात आसा आमची जिणी जेजून परिवर्तन केलां आनी त्या देवाच्या राज्याक ताणें योग्य केलां की करूं ना ही पुरा नवी वळ तुमी आयकली पळया देवाच्या राज्यांत भायर दवरूंचे सक्ती आमी भायर आसल्या आज ताजें जैत दिवन ताणें आमकां जैत म्हणटा भितर प्रवेश केलो पळया आज आमकां ताणें भितर व्हेले आमी भायर ना बाबा रिक्सानान आदल्या फावटी देवाची उतर दितना ताणें सांगलें तुमी आयकलां जावंक पुरो देव एक एक मनशाक इल्ले कश्ट दिवंक पुरो इल्ली शिक्षा दिवंक पुरो इल्ले बडी घेवन मारूंक पुरो ह्या जोना प्रवाद्या बरी दर्यांत बुडोवन दवरूंक पुरो पूण तो कोणाक नाश देव कोणाचोच नाश आशेना खंय कोणाकच तो नाश करिना कोणाचोच तो नाश आशेना मोगाळ भावा भयण्यानो खंयच्या रितीन तो तुका म्हाका जैत दिवंक आनी भितर हाडूंक प्रयत्न करता उडल बाबा विक्रमानी सांगलें न्ही गे निमाणो शुक्रार कन्नडांत शुभ शुक्रवार न्ही गे पाद्र्याबानी म्हटलें जैताचो शुक्रार हांवें सकाळीं आज सकाळींचे एक ल्हानशें न्यूज वाचलें मोबायलांत एकलो स्वामीजी सांगता मंदिराचो स्वामीजी ह्या दिसा पासून तो म्हणटा क्रिस्तांवांक आज गूड फ्रायडे न्ही गे तो म्हणटा खाली गूड फ्रायडे न्ही हॅप्पी गूड फ्रायडे म्हूण सांगाचें खंय तांणी कसलें गूड फ्रायडे हॅप्पी गूड फ्रायडे म्हणाचें खंय कित्याक म्हळ्यार तो म्हणटा सगळ्या जातींत मेल्या उपरांत मुक्ती पूण जेजू क्रिस्तान सोम्यान हांकां जीव आसतनाच मुक्ती दिला म्हणून
जीव आसतनाच मुक्ती दिला, जीव आसतनाच सोडायला सुटका दिला. तेंच उतार सांगता पळय एपेसकारांक बरोवन अवस्वर 2:26 वळयका जीव आसतनाच मुक्ती दिला म्हणटा. क्रिस्त जेजू थंय एक कोटान जियेतल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयली आनी ताचे सवे शिंयासणार बसचो अवकाश करून दिलो. करून दिवंक बाकी आसा की करून दिला. उडली पाद्र्याबान सांगलें सगळें करून दिला. हें उतार पळया. आमी आतां मरण पावल्यांक गी ना, आमचें पुनर्जिवनपण जालां गी ना, जाल्यार आमकां कैवन बसयला, सिंहासनार व्हरून बसयला आसा म्हणटा सिंहासनार. कशें सांगता पळय आणकी मरण पावना, आणकी आमी पुनर्जिवनपण जावना जाल्यार सिंहासनार बसयला म्हणटा व्हरून. देवाचें राज मेल्या उपरांत गी जीव आसतना. हाजे पयलें बाबा स्टॅनी हांगा देवाच्या राजा भशेन शिकोवन दितना ताणें आमकां सांगलां देवाचें राज मेल्या उपरांत न्हय, देवाचें राज जीव आसतना मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया गरवी आनी हांकारी एमकोंडाक वेतात वय मू. गरव्यांक आनी हांकाऱ्यांक एमकोंड मेल्या उपरांत न्हय, ते जीव आसतनाच एमकोंडांत आसात. ह्या खालटी सादी भोळी मेल्या उपरांत तांकां सर्ग न्हय, जीव आसतनाच ती सर्गार आसात. आतां तुमी म्हाका सांगा सासूमाय आनी सून एकाच बशेंत जेवतात जाल्यार सर्ग हांगा आसा की ना? ताच्या परस सोडलो सर्ग आसा की मागीर? माय आनी सून एका बशेंत हात घालून जेवतात जाल्यार सर्ग दुसरो आसा की? हाज्या परस सोडलो सर्ग ना मोगळ बाबा भयण्यानो. आज असलें भाग तुका आनी म्हाका देवान दिला. देखून गालातकारांक बरोवन सांत पौल सांगता जेजू क्रिस्तान तुका आनी म्हाका कसल्या जैतांत येला, कसल्या आशिर्वादांत भागीदार केला पळया. गलेशियन चॅप्टर 3:29 ऐका कितें म्हणटा. गलेशियन चॅप्टर 3:29 ऐका. आनी तुमी क्रिस्ताची वय जाल्यार तुमी अब्राहमाची संतत, अशें बसवणे प्रमाणे दायजाची वारीसदाराय तुमी. आमी कोणाची जाल्यार अब्राहमाची संतत? हें मात्र हांगा वडोली पाद्र्याबाचा तुमच्या भावार्थांत थीर रावा. आनी कोण आमचो भावार्थ? क्रिस्तच आमचो भावार्थ. क्रिस्ताची वय जाल्यार मात्र आमी कोणाच्या संततीची? अब्राहमाच्या संततीचे मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी रोमन कॅथोलीक आनी सिरियन कॅथोलीक आनी कसले मस्त ग्रूप आसात वय मू. आमी ताजे हाजे म्हणून क्रिस्ताचे जावंक कोणायचे सांदे जावन धर्मांतून आमी जावंक जायना. वडोली पाद्र्याबान सांगलें 4 उडास दवरा म्हणून. कितें उडास दवरीची? 4 सांगा पळय कितें म्हणलें? उदाक, उजवाड, उस्वास, उतार. यीशु मेरा चरवा, यीशु मेरा चरवा, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, देता है मुझे नहीं परवाह. हरियाली हरियाली जीवन में हरिया, जीव जल देता है जीव जल. तुम्ही जाणात न्ही की गोलियत आसलो आनी दावीद आसलो वय मू. हे झुजाक वेच्या पयले दावीद राय गोलियत एक उतार सांगता. वो बेसुन्नत मनीस आमकां कशें नाश करीत, आमचेर कशें जैत व्हरीत गी म्हणटा तो. तुमी जाणात अब्राहमाच्या संततीत भागीदार जायचे जाल्यार ताच्या फाटल्यान कितें करणें येवंक आसलें? कुडीची सुन्नत करणें भितर येवंक आसलें. कोणाक सुन्नत जाला तो मात्र अब्राहमाच्या संततीचो. सुन्नत नातल्याक भितर येवंक ना. त्याच प्रमाणे हांगा जेजू क्रिस्ताचें बलिदान कोण स्विकार करतात तो भावार्थी मात्र हांगा अब्राहमाच्या संततींत भागीदार जाता. कोणाय की भागीदार जावंक? वडोली पाद्र्याबान सांगलां तेका सत मानलेले मात्र. कोणी जायतो लोक आसा संवसारांत, कोणीय न्हय. सारकें मोगाळ बाबडीनो दावीद राय सांगता गोलियताक बेसुन्नत तो कसो म्हजेर जैत व्हरी म्हळ्यार सुन्नत जाल्यार मात्र अब्राहमाच्या संततींत भागीदार जावंक आसलें. पूण आमकां कसली सुन्नत केला? कुडीची केला की आमच्या काळजांची सुन्नत केला ताच्या क्रिस्ताच्या बलिदाना मुखांतर. आनी आमकां आज कसल्या आशिर्वादांत पळया मोगाळ भावबडीनो. अब्राहमाचे आशिर्वाद म्हळ्यार कळीत आसा मग तुमकां? सगळो पवित्र बायबलच अब्राहमाच्या आशिर्वादाचेर आसा. आनी आमी सगळे अब्राहमाचे संतत जाल्ल्यान आज आमकां हें जैत मेळ्ळां मोगाळ भावा भयण्यानो. दुसऱ्यांक ना, हर एकल्यांक ना. वडोली पाद्र्याबांनी सांगलें बाबा रिक्षांनी सांगलें थोडी खंतीत नांत गी, थोडी दुखींत नांत गी, आणकी रोडोवन नांत गी, आसात गी नात तांकां ना जैत. ते आणकी अब्राहमाच्या संतेंत आशिर्वादांत भागीदार जावनात. एक बापयचो पूत आसलो. पूत शिकून परगांवांक गेलो. परगांवान गेल्यार बिजनेसान सरवालो. कंपनी व्हड जाली, व्हडली कंपनी जाली, जायते नौकार जाले. व्हडल्या कंपनीचो एक मॅनेजींग डायरेक्टर तो जालो पूत. आतां पूत इतल्या पुताची अभिवृद्धी जाल्ली पळोवन बापाय त्या संतोशान भागीदार जावंक परगांवांक गेलो पुता लागीं.
गेलो बापायच्या ऑफिसांत वेताना हो पुताचे कितें एक थंय म्हणटात पळय आवक जावक ताजे सेवक ताजे स्टाफ आनी कंपनीचो पुरा वर्कर लोक आनी मॅनेजिंग डायरेक्टराचो बाप येता म्हणटा ताका कसलो मान सम्मान थंय रिगलो ऑफिसा भितर आपल्या पुताचें पुरा संभ्रम पळयलो लास्ट पुताच्या खांद्यार अशें हात दवरून बापायन विचारलें खंय तुका एक महान व्यक्ती श्रेष्ठ व्यक्ती म्हळ्यार तुजो कोण गे ह्या जिणयेंत म्हणून कितें विचारलें तुका महान या श्रेष्ठ व्यक्ती म्हणलो कोण गे म्हणटाना पुतान म्हणलें खंय हांवूच म्हाका महान आनी कोण हांवूच श्रेष्ठ म्हणलें खंय ते दाडा बापायन चिंतलें खंय आतां पुताक इल्लोसो कितें जाला अहंकार आयला इल्लोसो घमंड आयला देखून ताका जाप सारकी लागोना बापायक इल्लीशी बेजार जाली मागीर पाटी आयलो पाटी येवन कारार बसलो ताका समाधान ना परत्यान पुताक विचारलें खंय पाटी गांवांक वयच्या पयलें परत्याने फुडें विचारता पुता सांग म्हाका तुका श्रेष्ठ व्यक्ती म्हळ्यार कोण तुका महान व्यक्ती म्हळ्यार कोण म्हणटाना पप्पा तुंच म्हणला लागलो खंय अरे ते ऑफिसांत लोकां मुखार विचारतना तुवें हांवूच म्हणलें आतां तुमच म्हणटाय हांवूच श्रेष्ठ महान तुका जाल्यार ते ऑफिसान कित्याक तुवें तुमच म्हणलें म्हणटाना पप्पा तुजो हात म्हज्या खांद्यार आसलो आनी बापायचो हात पुताच्या खांद्यार आसा म्हणटाना म्हज्या तितलो व्हड महान कोण आसा तर बापायन म्हणलें की आतां कित्याक तूं म्हाका बापाय म्हणटा म्हळ्यार आतां कित्याक बापाय म्हणटा म्हळ्यार सगळ्या संवसाराच्या लोकांक कळीत आसा बापाय विणे पूत ना बापायच श्रेष्ठ म्हणून आज मोगाळ भाव भयणीनो हांगा असल्या सगळ्यांचो बापाय स्वामी जेजू क्रिस्ताचो उजवो हात आमचेर आसा देखून आमी अब्रामाच्या संतत भागीदार त्या बापायचो हात आसतना आमी भिवची गरज बिलकुल ना ताका बापाय म्हणोक ताका धनी म्हणोक ताका देव म्हणोक ताका सर पदवेदार म्हणोक आमी कांय भिवची गरज कित्याक ताणें हाडिल्ले आशिर्वाद ताणें हाडिल्ली सुडका ताणें हाडिल्लें बेसांव आमकां कोणेय हाडच्या बरी बिलकुल ना कोणेय हाडच्या बरी ना तातूंत 14 उळवास 3:14 कितें म्हणटा क्रिस्त जेजू मरिफात अब्रामाक दिल्लो आशीर्वाद एर जातींच्यारी देवाजय आनी बावर्ता मरिफात बसयल्लो पवित्रत्मो आमी घेजय म्हूण हें सगळें घडलें पूण पळया अब्रामाचो आशीर्वाद या बसयल्लो पवित्र सगळ्याक गरज कितें भावार्थ वय मो कोणाचेर भावार्थ जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरतना मात्र ह्या जैतेवंत जिवितांत आमकां प्रवेश आसा ना जाल्यार आमकां प्रवेश ना या फिलिपिकारांक बरयलें 15:3 तिसरी वळ ऐका फिलिपी चॅप्टर 3:3 कितें म्हणटा ऐका आमी जाल्यार खरे सुनतेची परजा देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली भायल्या विधी नियमांचेर पातयेळणी सोडन जेजू क्रिस्त थंय अभिमान भोगतली एका वेळार आमी ह्या भायल्या विधी नियमांचेर आसले आमगे ना कायदो पडल्यार मात्र नियम पडल्यार मात्र म्हण आसले वय मो पूण आज त्या क्रिस्तान पळय आनी आमकां थंयतावन कशें हाडलें आत्म्यान आनी सतान अरदान करचें एक खरी परजा जावन आमकां कशें तयार केलां गी करूं ना कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगलें थोडे बकरो दिल्यार पाडो दिल्यार निंगी केळी गडाई दिल्यार नाल्ल दिल्यार ओ आमी सीदा सर्गाक म्हूण चिंतेली म्हण तें आमी आसली वय मो आतां आमी तशें चिंता गी कोणेय पळया आतां तुमी हांगा येवन आत्म्यान आनी सतान अरदान करतना कोणेय कितें रिवाज पळयतना आमकां बरें लागता की लज अशी दिसता न्ही गी आमकां एक कंटाळ्याची करणी दिसना गी ती पयलीं आमीच केला वय मो पयलीं आमी केला पूण आतां आमकां पळयतना एक कंटाळो दिसता आनी तूं कोणें आमकां भायर हाडिल्लें त्या सम्यान भायर हाडलें त्या गुलामपणांतल्या भायर हाडलें त्या विधी नियमांतल्या भायर हाडलें आत्म्यान आनी सतान आत्मा म्हणल्यार जेजू सत म्हणल्यार जेजू आत्मा म्हणल्यार कोण सत म्हणल्यार कोण त्या सम्याचें आराधन करूंक त्या सम्याक महिमा दिवंक मोगाळ भावा भयणीनो ओडोली पात्र्याबान सांगलें तो जैतेवंत जाला तो जिखला 100% मार्क ताणें काडल्यात आनी आमी ताका कितें करीची सकला घालीची उंच बारीची कितले आमी ताका उंच बारता तितलेंच आमचो दुस्मान कितें जाता पांया ताळा उंच बारीची हरिएका घडये हरिएका करण्यात पळया होडोली पात्र्याबान सांगलें पळया जेजू क्रिस्त कुर्सार मरण मेलो वय मो सैतानान कितें चिंतलें हांव जिखलो म्हूण चिंतलें ताणें आनी बरें तालयो पेटोवन लाडू खाल्या ती जावंक पुरो ताणें चिंतलें आजें जालें आजें काबार जालें ओ मेलो म्हूण चिंतलें सैतानान चिंतल्या बरी जालें गी देवाक कोणी मार घालूंक साध्य आसा गी देवाक कोणीय मारूंक साध्य ना जिव्या देवाक कोणीय मारूंक साध्य ना हें सैतानाक कळीत नासलें ताणें चिंतलें हांव जिखलो हाका मान काडलें कोणें ताका
कष्ट दिलें दग दिलें पळय तांचेर पुरा शिराप घाल मोरता म्हूण सैतानान चिंतलें जेजू क्रिस्त मोरताना शिराप घाल मेलो गी आमी म्हणी आतां चिंती ह्या संवसारी जिवनांत आसतना कोणी दुख येयलें हें केलें जाल्यार आमी कितें म्हणटा जेजू क्रिस्तान तशें केलें गी कोणाचेर म्हणे शिराप घालो गी ताणें आयकोवया आमी निमाणें मोरताना सैतानान कितें चिंतलें तो शिराप घाल मोरतलो म्हणून तशें जावना लूक चॅप्टर 23 वर्स 34 वाच लुकास वांजेला वचवर 23 ओळ 30 आनी 4 आनी जेजू म्हणालो बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात तें नेणात कितें म्हणालो शिराप घाल मेलो की बक्षून मेलो आज आमी जैत्यवंत जावंक कारण कितें आज आमकां ह्या उंचल्या हुद्द्यार चडोवंक कारण कितें पळया आमकां आज भावार्थांत दवरलां सतांत दवरलां सत कळीत केलां आनी तूं वयर वचोंक आमकां कश्ट आसा सकला पडोवंक कश्ट की वयर वचोंक कश्ट आमी ह्या भावार्थांत पडा जाल्यार एक घडी पुरो गी पावाना सांगा म्हाका जाप दिया एकच घडी पुरो वय मू पूण वयर वचोंक पळया तुमी उदक धरा उदक सकला पडटना इजी पडटा वय मू उदक वयर चडोवंक इजी आसा गी कितें जायचें मोटार जायचे करंट जायचे टांकी जायचे पायप जायचे इलेक्ट्रिशन जायचे प्लंबर जायचे घर बांदीचे टांकी कितले कश्ट आसात पळय वयर चडोवंक आज तुका आनी म्हाका ह्या भावार्थांतल्या सतांतल्या सकला पडोवंक संवसारांत एक घडी मोगाळ भावा भयण्यानो पूण वयर चडोवंक तूं भारी कश्ट आसात आनी ती वाट कशी म्हण सोम्या जेजू क्रिस्तान तुका आनी म्हाका दाखयला आमी बोगसून मुखार गेल्यार मात्र आमी एक दीस त्या उंचायेच्या पावंडार चडटले कशें मुखार वचूंक आसा तुमी आज जैताचो दीस संभ्रमाचो दीस संतोशाचो दीस नवे वस्तू घालून आयल्यात म्हणजे जायतीं जाणां नवी मुस्तायकी बरी सोंपतात म्हाका एका भयणीन उदार मनान ब्रदर तुमी पॅन्ट शर्ट शिवया म्हण लुगाट दिल्लें पूण कितें करचें 4 टेलरा कडेन गेलो पुरसत ना खंय जायत आनी एका बेश्टाक जातलें कोणाला राखची गरज ना पळय दिया म्हणून पेंडींग आसा बाबा देवाचे आशिर्वाद तितले आसा पेंडींगच आसा तुमी बरें वस्तू न्हेसून आयलात वय मू नवे वस्तू न्हेसल्या तक्षण आमकां जैत मेळटा गी सबयल्यार आमकां जैत मेळटा गी हिंदींत म्हणटात वस्त्र को बदलने से कोई इंसान संत नहीं बनता अपना स्वभाव को बदलने से इंसान संत बनता है म्हणून वस्त्र को बदलकर संत बनने से 1 या 2 घंटा लगेंगे लेकिन अपना स्वभाव को बदलकर संत बनने में पूरी जिंदगी भी कम पड़ जाएगी म्हणून हिंदी समजता मग आमी बैलान बदलावण करन कोणी आमी संत जावंक जायना पूण आमचो स्वभाव बदलाल्यार मात्र आमी जैत्यवंत जाता आमी सांताची जिणी जिवयत पाद्र्याबानाच्या पयलें जायते फुडें आमकां सांगलां हर एका सांताक एक पत्की जिणी म्हणली आसली आनी हर एक पत्क्यांक मुखार एक सांतीपणाची जिणी राखून केदाळा वस्तूर बदलिल्यार स्वभाव बदलिल्यार मात्र आमी आज आमी मुगळ भाबडीन देवाचे उदक खाली आयकोवचें न्ही शिकवणें आयकोवचें न्ही त्या जैताच्या परिवारांत आमी आसावंगी मागीर मोगळ भावा भयण्यानो तुमी जाणात हांव कितें सांगूंक सोदतां गे म्हणल्यार आमी हें पुरा धर घेवन देवाच्या राजांत रिगोवंक आमी जैत्यवंत आसात जैत्यवंत परिवारांत आसा म्हण आमी सांगूंक जाता गी पळया देवान आमकां पती ह्या पतीन दिला वय मू कित्याक दिला दादल्यान एकसूर अशें बरें न्ही आशिर्वादांनी बेसावांनी संतोशान जें जें दिला वय मू आज आमकां तिच पतीन दुखाक कारण जाला तोच दादलो आमकां दुखाक कारण जाला कितल्या जाणांक आसा गी ना तशें संतोशान सांगाच्या जिये दे आशिर्वादान ती जिये जे बेसावान ती जिये जे सांगाता जे म्हणून दादला बायलेक दादलो दिला तिंचा जे एकामेका दुखी कारण जाल्यार आमी कशें जैत जोडयेत हें आमी चिंतूंक आसा काजार जावच्या पयलें कितें म्हणटा आमी तूं मेरा प्राणनाथ काजार जाल्या उपरांत विचारा मैं अनाथ कोई नहीं है मागीर अनाथच एक स्वामीजीने काजार केले हिंदवांचे काजार केले आदल्या दिसा धार वतले काजार पुरो जाले दुसरे दीस गो बायलां 2 जाणां आयल्या स्वामी लागीं कंप्लेंट घेवन कितें जालें दादलो म्हणटा खंय बायलेन म्हाका जानवार म्हणलें म्हणून दुसरेच दीस स्वामीन म्हणलें खंय तें तूं कांय प्रॉब्लेम कांय ना सांगल्यान जानवार म्हणल्यान कांय प्रॉब्लेम ना म्हणलें खंय ताणें समजयलें खंय पळय वो तेरी जान है ना जान सही है ना वो मेरी जान है और तू उसका वर है ये दोनों साथ में मिलता है तो क्या होता है जान प्लस वर समा
जानवर होतं, इसमें कोई गडबड नाही आहे म्हणून. पळय हांवें एक फाटल्या दिसांनी पाद्र्याबांनी हाजो उल्लेख केल्लो 200 कोण्या पयलें. पाद्र्याबांनी सांगलें आमी क्रिस्तांव लोकांच्या की ह्या आमच्या भावार्था की नॉर्थांत पळय आतां क्रिस्तांव जालात पळय तांचो भावार्थ एकदम कितें जावन आसा, एकदम स्ट्रॉंग. तुमी साक्ष आयकला. हांवें नॉर्थाची एका भावाची साक्ष आयकल्ली. SP तो पयलो हिंदवांचो, आतां थंय देवाच्यो दायकून तो कितें जाला, क्रिस्ताचो साक्षीदार जाला, क्रिस्ताचो जाला तो. आनी SP आनी एक इन्स्पेक्टर SI उबे रावन आसले खंय एका सर्कलार. एक ग्रेस्त पॉलिटिशियन लिडराचो एक पूत आयिल्लो हंकारी इन्नोवार, आनी इन्नोवाचो ग्लास सकला केलो आनी इतलें उश्टें आपलें ते SPच्या तोंडार ताणें थुकलें, उश्टें उडयलें. ते सगळे सांगत आसले SIन पिस्तूल काडली. पिस्तूल काडतना SPन ताजो हात धरलो खंय. नाका सर, सोड सर, तुका रखचो म्हजो कायदो, ताणें तुज्या मुस्कारार उश्टें उडयलां, ताका आतांच शूट करता, सोड म्हळ्यार ना, नाका म्हणून SPन हात धरलो, हात धरून रावलो. मागीर SPन विचारलें तुज्या लागीं रुमाल आसा गी, वय म्हणलें. रुमाल काडून दिलो ताणें. रुमाल काडून ताजे वॉकल आसले SPचे वॉकलार पडले उश्टें वॉकल काडून मुस्कार पुरा पुसून सगळें तुवालो पाटी दितना ताणें SPन SIक सांगलें खंय, जो काम रुमाल से होने वाला है उस काम को रिवॉल्वर का जरूरी नहीं है. रुमाल से होने वाला काम को रिवॉल्वर मत उठाइए म्हणून. सर आप क्या, तूं कसो बदलालो, तूं कसो असो जालो सर म्हणटाना हांव पयलो संवसाराचो आसलो, पयलो हांव डिपार्टमेंटाचो आसलो, आतां हांव क्रिस्ताचो जाला आनी क्रिस्ताचें कितें नियम आसा ते मात्र हांव फॉलो करता. हांव आतां कोणाचोय न्ही, म्हज्या क्रिस्ताचो. ताणें म्हाका मुखार दाखयलां कशी वाटेन वचाची म्हणून. हें आयकून तो SI आसा पळय इन्स्पेक्टर, ताणें क्रिस्ताक स्विकार केलें. SPची जिणी पळोवन कसलो साक्ष मोगळ बाबा भयण्यानो. आज आमच्या जिवितांत खाली साक्ष जावन उरूंक नजो. आमकां जैत्यवंत परिवारांत ही एक वाट जावन आसा वेची. आनी एक हांवें एका स्वामीजीच ताच्या विशयांत एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो. 92 वर्सांचो स्वामीजी. कितल्या वर्सांचो? 92. तो ताच्या शिश्यांक पुरा गुरुधामांत आसलेल्या पुरा शिश्यांक आपयता. आपोवन घेवन तो म्हणटा म्हाका दिसता म्हजी बालायकी सारकी ना आनी एक 2 दीस हांव वचतलो, निमाणो म्हजो वेळ आयला आनी उपरांत तुमी कशें रावाचें म्हणून हें पुरो सांगतना हे ताजे शिश्य आसात. स्वामीजी लास्ट आमकां एक संदेश दी, आमी कशें जिवचें म्हणून म्हणटाना हो स्वामीजी तांच्या मुखार तोंड उक्तें करता, पुरा तोंड उक्तें करता, करून घेवन आनी पळया म्हणटा आनी विचारता म्हज्या तोंडान कितें तुमकां दिसलें गी म्हणून. ते शिश्या म्हणटात स्वामी जीब मात्र एक आतां, एक्की दांत ना, दांत पुरा पडून गेल्यात. ते दाडा स्वामीजी तांकां म्हणटा जीब नरम है, जीवन नरम है, ये दांत कड़क है, दांत कड़क है इसके लिए ये बाद में आते हैं, पहला गिर जाते हैं. जीब पयली येता की दांत पयले येतात? जीब आमकां आसता वय मग, दांत मागीर येतात पूण पयलेच झडटाच झडनात. कित्याक? ते घट, ते हंकारी. असलें तो दिता मोगाळ बाबा, असलें शिकवण तो ताका दिता शिष्यांकी. आज आमी शब्द में वृद्धि करोगे तो जीवन में वृद्धि करोगे, वचन में वृद्धि करोगे तो जीवन शुद्ध हो जाएगा. नहीं तो ये जीवन शुद्ध. आतां तुमकां हांवें विचारल्यार आमच्या कुडींतलो मोलादीक विश्व खंयचो म्हणून विचारला तुमी कितें म्हणटात? खंयचो म्हणटात? या उत्तम या बरो विश्व खंयचो म्हणल्यार जीब. जीब वय की न्ही. आमी स्तुती करता, आराधन करता, देवाचे उतार दिता, आशिर्वाद दिता, जिबेन वय की न्ही. सगळ्या प्रस्पाड विश्व खंयचो म्हणून विचारला कितें म्हणटात? जीबच वय मग. तांदूळ शिराप घालता, निंदा करता, मरण मागता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी कोणाय की कितें जायचें म्हळ्यार जिवीत जायचें. कितें जायचें? जिवीत जायचें. जिवीत भारी सलीस, तेतूं कांय कश्ट नात. भारी सलीस जियोंक. देखो ते हिंदीत म्हणटात मुंह से निकला हुआ वचन और माँ का पेट से निकला हुआ बच्चा कभी वापस कभी नहीं जाएगा. आता तुम्ही स्त्रियो आसात न्ही, ह्यो स्त्रियो दिसाक 2 पटी गव्हाचो टायम पळयतात खंय. एक सकाळी 9 वरार आनी एक राती 9 वरार. कितल्या पटी? तुमी कितल्या पटी पळयता म्हाका कळीत ना. सांजेर 9 वरार दादलो काम जावन घरा येवच्या वेळार एक सादो बरो दादलो जाल्यार बायल अर्द्या वरा पयलेंच भुरग्यांक विचारता की डॅडी कित्याक येवना रे, हिचे भायर पळय रे, डॅडीचे वेकाल कित्याक येवना रे,
डॅडीन हेजेल्ले दोड बऱ्या दादल्याक आनी एक बरो दादलो न्ही सवय बरी ना तस जाल्यार दादल्याक ताणें 9 वरार कामां वयचें जाल्यार बायल 8 वरांचो सांगता भुरग्यांक आणकी वचोना रे मार वो आणकी वचोना काल्याक रे कोणाचे फोन येयला ना सिपणे मार आणकी वचोना राव मागीर कर तुमचे बायलो केदाला राखतात पळया तुमी कित्याक राखून बसतात तुमी पळया आनी एक घडीत हांवें आयकलें एकलो मनीस भावार्थी मनीस बरो मनीस वचून न्हंयच्या दडेर बसलो तो वयर बसून आसा दांड्यार आनी एक काले म्हणटा ते बिच्चू चेडू हें चेडू उदकांत पडोवन उडा आसा ते मरच्या रिस्क्यार आसा आतां ते मरता बुडोवन मरता म्हण हाणें कितें केलें मनशान पट्टा हात घाल हातांत उखल्ले हातांत उखल्ला ते सोडताय पूण ताका बचाव करूंक गेल्लो ताणें कितें केलें हाका चापतना हाणें कितें केलें फापडिलें आतां परतून तें आतां कोण मरता ते मरता हाका हात उलपाचें आसा परत्यान उखलिलें अशेंच 4-5 पडी जालें वो उखलता तें चापता वो सोडता 5 पडी जालें त्या दळा एकल्यान विचारलें खंय न्ही ते इतल्या पडी तुका चापता जाल्यार तूं ताका आणकी बचाव करता आसाय म्हणटाना त्या मालगड्या मनशान दिल्ली जाप ताजो स्वभाव चापचो पूण म्हजो स्वभाव बचाव करचो हांगा हेंच उतार मोगळ भावा पडिनो आज सोम्याचो स्वभाव तुका आनी म्हाका बचाव करचो सोम्याचो स्वभाव तुका आनी म्हाका बचाव करचो तुजो आनी म्हजो स्वभाव जाय जी आमकां बचाव करचो न्हय जिवीत दिवचो स्वभाव परत आयका एक पडी परत वाचते उतार आनी जेजू म्हणालो बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नेणांत मोगळ भावा भयण्यानो आज सोम्या जेजू क्रिस्तान बक्षून आमकां ह्या अंतरान दवरलां की दवरूं ना ह्या जैतवंत परिवारांत आमकां भितर सरूंक तयार केला की करूं ना पळया आनी तुमी जाणात मनशाची परिस्थिती ह्या संवसारांत आसल्या बरी आसता की ना इल्ली वयर सकयल जाता वय आनी वयर सकयल जाताना आमचे धैर्य इल्लें वयर सकयल जाता उतरां इल्लीं वयर सकयल जातात आमी इल्लें भियेंता इल्लें कंगाल जाता हर एकल्याक जाता आनी ते दळा आमची उतरांय समासानात आमचे धैर्य समासाना आनी थोडी आमकां पळयल्लीं सांगतात कितें बाबा आज मुस्कार बारी बावला कितें बाई आज मुस्कार बारी बावला मोडना अशें बरें म्हणटात स्वाभावीक ह्या पवित्र बायबलांत तसोच एक मनीस आसलो जोब आयकलां मग ताचें नांव पयलो तो फेमस मनीस कशें फेमस कसल्या नांवार दित एक ग्रेस्त मनीस म्हणून तो फेमस पयलो ताजे विशयान पुरा बरयलां 7 ताका कितले 7 पूत आसले तेगी धुवो आसल्यो 7000 बकरे आसले आनी 3000 करी आसली आतां ताजे एक करी म्हळ्यार आमच्या 4 व्हिलर कारा बरी 500 बैलाची जोतां 500 गाडवां इतली ग्रेस्त काय पूण अचानक एक वादळ येता एक कश्ट येता वय येता घेयना वादळ येता घेयना कितें जाता आनी हे सांबाळटले हजारांनी चाकर आसले ताजे वय हे पुरा गेले मात न्ही ताजे पूत गेले भुरगीं गेली ग्रेस्काय गेले ताजे इश्टी गेले सगळे सर्वस्व गेले निमाणे कश्टांत आनी दुखांत सांगात दिवचे एक पतीण आसली वय निमाणे ती पतिणी ताका कितें म्हणटा देवाचेर शिराप घाल आनी मोर म्हणटा आणकी देवाचेर भरोसो दवरला गी म्हणटा त्या दळा जोब कितें म्हणटा वय साहेबणी तुवें सारकें सांगलें म्हणजे सगळें काडलां ताणें तशें म्हणलें गी त्या वेळार तो कसलो एक उतार उलयता पळया कितेंच ना सगळें घडयलां सांडलां तो एक उतार उलयता जोब चॅप्टर 19 वर्स 25 to 27 आमी आयकुया जोबाचो बूक अवस्वार 19 वळ 25 तावन 27 पर्यंत पूण म्हजो सडवणदार जिवंत आसा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा आनी तो शेवटी पृथ्वीर उबो रावतलो पळया मोगळ भावणे ताजें जिवीत कितें जालां मोरोंक लाग सगळें लॉस जाला तो मोरोंक पावला पूण म्हणटा हांव मोरोंक पावला पूण म्हजो सडवणदार तो जिवो आसा तो जिवंत आसा तो म्हज्या आदाराक येता तो म्हाका सोडिना आमी म्हणटा न्ही सडवणदाराच्या झरीता संतोषान तुमी दाक ओड पेल्यात सडवणदाराच्या झरीता तुमी उदाक कितल्या शतमाना पयले ह्या जॉबान प्रवाद केला पळया म्हजो सडवणदार जिवंत आसा पूण आज सगळो संवसारांत जायतो लोक आज तो मरण पावला म्हण सांगता वय वय गी न्ही भावार्थी लोकांक तो मेला गी भावार्थ्यांक तो मरो ना
कोणाक मेला? बावट नातलेल्यांक तो मेला. सर्वेस्पराचेर विश्वास आसल्यार जॉबाक तो मरोंक ना. तो म्हणटा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. तुमी जाणात न्ही गी दावीद राय आनी गोलियता विशयांत तुमी जाणात. दावीद राय आनी गोलियत सामासामा आसले गी? सामासामा नासले. गोलियत प्रायांत व्हड, दावीद राय प्रायांत ल्हान. गोलियताची हायट चड, दाविदाची उणें. आनी गोलियत एक्सपिरियन्स पर्सन वय मू, ताका कांय एक्सपिरियन्स झुजांत ना. तो वीर झुजारी आनी दावीद झुजारी न्ही. फरक कितें दोगांकी? दोगांकी कितें फरक गी म्हणल्यार गोलियताचो देव कोण? दागोन. आनी दावीदाचो देव कोण? जिवंत सोमी सर्वेस्पर वय मू. दाविदाक एक कळीत आसलें, ताजो देव दागोन मेल्लो देव, पूण म्हजो देव सर्वेस्पर जिवो देव. मोगाळ बाबा भयणानो, होच फरक दाविदाक आनी गोलियताक. ताजो देव मेल्लो देव, तो ताज्या आदाराक येना म्हण ताका कळीत आसलें. म्हजो सडवणदार जिवो आसा आनी म्हज्या आदाराक येता म्हण ताका कळीत आसलें. जॉबाक सारकें कळीत आसलें, म्हजो सडवणदार जिवो आसा, जिवंत आसा, तो म्हज्या आदाराक येता. जॉब करेक्ट देवाक वळखलो मोगाळ बाबा भयणानो. आनी तो कसो सांगता पळया, मुखली वळवास. आनी हे म्हजे खातीचो नाश जाल्या उपरांत म्हजे कुडीन हांव देवाक देखतलो. पळया आतां ताज्या खातीर कितें आसलें तें? रुवां जाल्यां तें, केसोळ्यो जाल्यां तें, कुसला घाण पडल्या वय मू. तो म्हणटा आतां इतली जालां न्ही, आणकी चड कश्ट वाडोवन दीत, आणकी सत्यानाश जावं दी, जाल्यार ताजो भरवसो पळया मोगाळ बाबा भयणीनो. ह्या कुडीन परत्यान हांव म्हज्या सर्वेस्पराक पळयतलो म्हणटा. आनी मुखली वळवास. जाका हांव देखतलो, जाका हांव देखतलो, तो म्हजो पक्ष घेतलो. तो म्हजो पक्ष घेतलो. म्हजे दोळे ताकाच पळयतले, म्हजे दोळे ताकाच पळयतले, परक्याक न्हय. परक्याक न्हय. आनी तूं 3-4 उतरां आसात. एक, म्हजो सडवणदार जिवंत आसा आनी पृथ्वीर तो परत्यान उबो रावतलो आनी म्हज्या कुडीन हांव ताका कसले बसवणी, कसलो प्रवाद तो करता पळया. आतां जॉब उज गांवचो म्हण थंय बरयलां वय मू. बरयलां गी ना? ताजो पोंड खंय आसा म्हणून आमकां कळीत ना वय मू. पूण सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळार जॉबाचो फोंड पयलो तो जातलो. कित्याक ताणें तो प्रवाद केला. तो कुडींतलें मरण मरच्या पयल्यान सांगून मेला, म्हजो सडवणदार येतलो, तो परत देंवतलो आनी हांव ताका देखतलो, हांव ताका पळयतलो म्हणून. तो म्हज्या आदाराक येतलो म्हणून मोगाळ बाबा भयणानो. आमचो मेला की जिवंत आसा? हा, जॉबा बरी कितले कश्ट दूख विघ्नान वारयले. म्हाका जैत दितलो, जिवो आसा. म्हाका जैत दितलो, उबो आसा. तो म्हज्या आदाराक येता. कसो जॉब वळखला पळया, कसलो भावार्थ पळया ताजो. कांय ना, खात वरेक ना, खाती कुसोन घाण पडोवंक सुरू जाला. खंयचें ना, सगळें ना. आतां जॉब सारकें देवाक वळखता वय मू. देव जॉबाक वळखता गे. जॉब सारकें देवाक वळखता. तो आसा, जिवंत आसा, येता, परत पळयता, सगळें सांगता. तशेंच देव वळखता गी ताका. आतां आमी पळया, आमचो प्रधानमंत्री कोण म्हण आमकां गोत आसा गी ना? ताजें नांव पयलें गुजरातांत मंत्री, ताजें नांव एड्रेस पूर आमकां गोत आसा वय मू. पुरात आमकां गोत आसा. तुमी कोण म्हण ताका गोत आसा गी? हे वन सायड लाव पळया, हे बोथ सायड लाव ना. आमचो लव आसा पळया, वन सायड लाव. पूण हांगा सर्वेस्पराचो आनी जॉबाचो मोग आसा पळया, वन सायड लाव न्हय. कसो जॉब सर्वेस्पराक वळखता, त्याच प्रमाणे सर्वेस्परी जॉबाक वळखता. चॅप्टर 1:8 वाचता तूं. अवस्वर 1:8 वळवास. सर्वेस्परान ताका विचारलें, तुवें म्हज्या सेवका जॉबाक लक्ष दिलें? कोणाक विचारलें सर्वेस्परान? कोणाक? हा पळया, सैतान येवन बसला, पूण तो खंयतान बोवाडो मारना आयला, खंय पुरा भोवून आयला, कोणाक पुरा नाश करना आयला. सगळें देवाक कळीत आसा गी ना? ताका सगळें कळीत आसा देवाक. सैतानाच्या मनांत कितें आसा तें देवाक कळीत आसा, तें सोम्यांक कळीत आसा. गेले त्या शुक्रारा ह्या भयणीन रेनेटान हांगा भावार्थाची साक्ष दिल्ली. तुमी जायत्यांनी आयकला वय मू. तिणें सांगलें, ह्या दारांतल्यान आमी एक पांय भितर दवरून चोचूतोड हांगा सोमी आमचें पुरो आमचें स्कॅनिंग कर सोडता म्हणून. कोण स्कॅनिंग करता? सोमी आमचें ताज्या दोळ्यांनी स्कॅनिंग जावन जाता. तूं खंयतान बोवडो मारना आयलाय, कितें करना आयलाय, कितें केलाय, आतां कित्याक येवन बसलाय, मुखार कितें करतलो आसाय, तुजें सगळें म्हजें सगळें स्कॅनिंग जावन पुरणचें जालें. कोणेंय कांय सांगाचें म्हणना, सगळें तो जाणा, पुरो स्कॅनिंग करता तो.
आनी बाबा रिक्सांनी बाबा गेल्ल्या शिकोवण्यान ताणें सांगलें न्ही की सैतानान कितें चिंतल्लें ताणें कितें चिंतल्लें की म्हणल्यार जॉबाची ग्रेस्त कितें ताजी भुरगीं हे भांगार हे पाडे हे रेडे ताजी ग्रेस्त म्हूण चिंतल्लें सैतानान तशें जालें की सैतान केदाळ रे मांकोडूच जावचो भावार्थ्या लागीं केन्नाय पळया बायबलान भावार्थ्यानी ताका मांकोड केला जेजूनय ताका मांकोड केलो ताणें चिंतलें केन्नाय जायना आमी भावार्थांत आसतना आमी ताका मांकोड करूंक जाता ना जाल्यार जायना उडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही की लिव इन ग्रेस नॉट इन क्रॉस म्हणून खंय जियेची आमी कुरपेंत जियेतना ताचो अधिकार ना कितेंच करूंक जायना देखून मोगाळ भाव भयणीनो पळया कसो जॉब वळख जॉबाक कितें म्हणटा तो जे उलयतना परत वास सरेस्परान ताका विचारलें तुवें म्हज्या सेवका जॉबाक लक्ष दिलें कितें म्हणटा म्हज्या जॉब कितें म्हणटा म्हजो सडवंदार जिवंत आसा म्हणटा तशेंच देवी म्हणटा म्हजो सेवक जॉब तुवें तुका भावार्थ दाखयतना तोय म्हणटा तूं म्हजो पूत म्हणटाना तोय म्हणटा हो म्हजो पूत वन सायड लावू न्हय वो बोथ सायड लावू हाजे पयलीं पाद्र्याबान सांगलां जेजू तो म्हजो म्हणटाय जाल्यार जेजूय म्हणटा तूं जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो पळया आमी एका भावार्थांत देवा समें आसतना आमी कोणाय विरोध झुजोंक वेची गरज ना कोणाय की कोणीय तुजे विरोध झुजलीं जाल्यार हांव कोण म्हण तुका कळीत आसा की म्हणचें परमिशन देवान आमकां दिवना कोणाय की कोणीय झुजोवन दिता हांव कोण म्हण तुका गोत्त आसा की म्हणचें परमिशन देवान आमकां दिवना तें देवाचेंच काम तूं देवाच्या हातांत आसतना देवच तें पळोवन घेता पळया जेजू क्रिस्तान इतलें अजापां अद्भुतां विस्मितां केलीं करच्या आदल्या दिसा खंय म्हणी ताणें सांगलें की ताणें हांव जिविताचो उंडो फाल्यां 5000 लोकांचें जेवण करता खंय म्हणे सांगलां की ताणें ना खंय सांगून असो ना ताज्या विशयान तो उलोवंकूच ना ताज्या विशयान उलोवंक संवसारांत जायतो लोक आसलो आनी उलयते आसा तो कोणाचें काम करतलो तो बापा विशयांत उलयतलो संवसारांत जायते लोक ताज्या विशयांत उलयतलो कांय फरक पडना ताणें खंय ताचें एडवर्टायजमेंट करूं ना जेजून खंय सरी एडवर्टायजमेंट आज आमी पळया टीव्हीर ल्हानशें एडवर्टायजमेंट पळोवनूच आमी पिशीं जाता तांकां गोत्त आसा हाज्या पयल्या पाद्र्याबान सांगलां हांगा एक वराची शिकोवण आयकल्ली आमकां कांय फरक पडना एक घडयेचें तें एडवर्टायजमेंट आसा पळय आमकां कितलें फरक पडटा म्हणल्यार तें हाडचें कोणें टक्का मोगाळ बाबा भयण्यानो कितें की म्हणल्यार हांगा सत कितें की म्हणल्यार हांगा सत कितें सैतानाक जॉब कोण म्हूण कळीत आसा आनी जॉबाक देव कोण म्हूण कळीत आसा सैतानाक कितें कळीत आसा जॉब कोण म्हूण सैतानाक कळीत आसा आनी जॉबाक देव कोण म्हणून इतलें आसल्यार पुरो तुका आनी म्हाका देव कोण म्हूण कळीत आसता सैतानाक हांव कोण म्हणून कळीत आसता आमी ताज्या लागीं झुजाचें म्हणना आमी ह्या जैतांत एक जाल्यार सलोणी आमकां ना मोगाळ बाबा भयण्यानो सोम्याक आमी उंच उबारतना तो आमच्या पांयांतळाच आसचो आतां कितले संवसारांत एडवर्टायजमेंट दाखयता तुका फायदो आसा की पळया आतां एक मनीस काळो आसताच साबा इलो काळो आसलो म्हण चिंता तो डेली न्हाता तो कांय साबू डेली शाबू शॅम्पू घाला तो धवो जाता की इलो मेळो वयता वय पूण धवो जाता की एक पत्की डेली देवाच्या तळ्या केल्यार बरो जाता की जायना पळया तांतू क्रिमांत आनी साबणांत शॅम्पूंत कांय ना आनी तूं आसचें पुरा देखून उडयलें म्हणलें ऊ एवढ्याच दवरल्यार आमकां पुरा कामां जातात मोगाळ बाबा भयण्यान सगळीं कामां जातात आनी सगळें बरेंच जाता कांय वायट कांय पाड आनी ताणें कांय आमचेर अधिकार चलोवंक आमी सोम्याक उंच जॉबान सोम्याक उंच उबारलें आनी कशें तो सकला पडलो पळय ताच्या दुस्मान कशें ताणें जैत जोडलें पळया तो म्हणटा म्हजो सडवंदार जिवंत आसा म्हज्या आदाराक येतलो तो देंवतलो सकला तो म्हज्या आदाराक येनासतना रावना अनेक फावटी तुमी पळयल्यार पवित्र पुस्तकांत अनेक घडीत आसा एलिया प्रवाद्याच्या काळार एक घडीत घडलें वय मू एलिया प्रवादी आनी बाल देवाच्या प्रवाद्या मध्ये एक झूज एलिया प्रवाद्यान चॅलेंज कर सोडलें जीव देव कोण मेल्लो देव कोण गे म्हणून शर्त अशें आसलें की कोण जीव देव पळय ताणें आकाशांतून कितें सकला हाडिची उजो हाडिची आनी मेल्लो देव ताका हाडूंक जायना म्हणलें त्या विशयात आमी इल्लें ध्यान करया जीव देव कोण म्हण पळया 1 Kings chapter 18 verse 22 तान आमी आयकुया रायाचें पयलें पद वर्स 18-22 तान आमी आयकुया तेन्ना एलियान म्हणलें सरेस्पराचो प्रवादी हांव एकलो मात्र उरला बालाचे प्रवादी 450 आसात बालाचे कितले आसात आतां सरेस्पराचे कितले आसात
वो एकलोच आसलो पयलो एलिया ये 400 आसले की ना हे 401 आसले बाकी आसले 400 खंय टुराक गेले की भोवंक गेले की भोंडेक गेले की ते कितें जालें मातेर मरून पावना तर जेजेबेलान तांचो जीव कितें गेलो काडलो कोण जिवंत देवाची सेवा करतलो जिवंत देवाचें आराधन करतलो त्या काळार जेजेबेल म्हणली स्त्री त्या प्रवाद्यांक कितें करतली जिवेशी मारतली वो एकलो वय बेश्टो उरोना वो रानांत वचून धांवून खंय खंय वचून ते लंब आसा न्ही तुमकां कळीत आसा ताणें जीव वाचून घेतला पूण पळया वो एकलो आसा ते 450 आसात आनी तूं कोण आतां बळवंत कोण आसकत कोण एकलो बळवंत की 450 बळवंत पळया संख्यांत ते बळवंत वय मो सामर्थ्यांत कोण बळवंत एलिया प्रवादी सामर्थ्यांत बळवंत कित्याक एलिया कळीत आसा हे 450 प्रवादी मेल्यात तांचो बाल देव आसा पळय तोय मेला पूण म्हजो सरेस्पर देव जिवंत आसतना कोण जिवंत देवा सांगात आसात पळय तांची मेजॉरिटी चड कित्याक म्हळ्यार जिवंत देवा सांगात आसतना देवदूत आसा तर सेरापीम आसा सगळ्या सर्गींची फौज तुज्या आनी म्हज्या फाटल्यान मुखल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आसा मेल्ल्या देवांचे कोण्णी मनीस नांत तांच्या आदाराकी नांत आतां चॅलेंज जाता वय मो चॅलेंज सुरू जालें हांगा आतां मुखार इल्ले वचून इल्ले या आमी कुडले वास मुखार आमकां 2 पाडे दिया तांतलो एक ते विंचून काडू आनी ताचे कुडके करून लांकडाचेर दवरूं पूण ताका उजो लायनाकात हांव आनी एक पाडो तयार करतलो आनी लांकडाचेर दवरतलो पूण ताका उजो लायनाकात तुम्ही तुमच्या देवाक उलो मारा आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतलो तुम्ही तुमच्या देवाक उलो मारा हांव म्हज्या देवाक उलो मारता म्हणटा जो देव उजो धाडून जाप दिता तोच खरो देव उजो कोण आकाशांत सकला घालता पळय तो खरो देव तेन्ना सगळ्या लोकांन आपली कबलात उसारली एलियान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हळें तुम्ही पयलें एका पाड्याक विंचून काडा आनी तो तयार करा पयले चान्स कोणाक बालाच्या प्रवाद्यांक कित्याक तुमी जायते आसात उपरांत तुमच्या देवाक उलो मारा पूण उजो मात्र लायनाकात तांणी आपणाक दिल्ल्या पाड्याक घेवन तो तयार केलो आनी सकाळ तावन दनपार पर्यंत बालाचें नांव उलो मारलें म्हणून बाल आमकां जाप दी पूण कांयच आवाज आयकलो ना आतां तुमी सांगा आसलो जाप दिता की दिना नातुल्यान जाप खंय तावन दिवची बाली ना बालाचो देव ना तो देव मेला ताणें जाप दिवंक जाता की जायना हाच्या पयलें फादर जेरीन आमकां एका देवाच्या सेवकाचो दाखलो दिल्लो हांगा तुमी आयकला थोड्यांनी जावंक पुरो एक क्रिस्ताचो सेवक पयलो तो अन्य जातीचो आतां भावार्थ स्विकार करून क्रिस्ताक ताणें स्विकार केल्ल्या खातीर जिव्या देवाक स्विकार केल्ल्या खातीर ताच्या धर्माचे जायते ताचेर उपराटले विरोध पडिल्ले ताची युट्यूबार ताचो व्हिडिओ आसा पाद्र्याबान तो हांगा सांगला एक फावटी तो आसा पळया हे हिंदुवांचे उपराटले ते अन्य जातीचे उपराटले उपरांत वो म्हणटा वो पवित्र पुस्तक घेवन तो बसला त्या व्हिडिओ सुमार अर्द्या वरा वयर आसा तेणें एक तांकां चॅलेंज घाल्लें तुम्ही तुमचे धर्म म्हणटात न्ही तुमचो देव आसलो म्हणटात न्ही तुमचे सनातन धर्म तुम्ही म्हणटात न्ही की तुमचे धर्म सनातन देव 1.5 वर्सां पयलें आसलें म्हाका प्रूफ करून दाखया म्हूण ताणें सांगलें कितल्या वर्सां पयलें न्ही 1,500 वर्सां पयलें 1,500 वर्सां पयलें हें आसलें म्हणून तुमी म्हाका प्रूफ करून दाखया हांव क्रिस्ताक साक्ष तुमची सोडटा परत तुमच्या दातीन ताणें येता म्हणलें आनी जर तुमी प्रूफ करून दिवंक जायना 1,500 वर्सां पयलें तुमचो देव आसलो सनातन धर्म आसले प्रूफ करून दिवंक जायना जाल्यार हांव कितें सांगता पळय तें तुमी आयकाजे कित्याक म्हजो देव जिवो देव खरो देव जिवंत देव जेजू म्हण ताणें सांगिल्लें कित्याक आसलो मात्र येता मोगाळ भावा भयणी आमकां सगळ्यांक पुनर्जीवनपण आसा वय मू कित्याक आसा आतां आमकां एकल्याक आतां कोणाय कितें उठयचें जाल्यार एकल्यान उठाचें नाका पयलें एकल्यान उठल्यार मात्र दुसऱ्यांक उठोवंक जाता वय मू सगळें मेल्यार उठोवंक जाता की ना आमचो एकलो उठला देखून आमकां तो उठयता आनी कोणी उठ्ठले नात प्रणिदोन आसात शांत आसात आमचो उठला देखून आमकां उठयता हे कितले बोब मारल्यार तो जाप दिना मुखार वसा कितें म्हणटा मागीर आनी ते आपणे बांदले वेदी भोंवतणी नासले दनपार जालो तेन्ना एलियान तांच्यो चेष्टायो करून म्हळें व्हडल्यान उलो मारा पळय आतां कितें चेष्टा म्हळ्यार समजता मू मस्किरी करते म्हणजे तेंचे जोक करते आसा बोब मारा बाबा काय न्हिदलो जायत पळय मुखार कितें म्हणटा व्हडल्यान उलो मारा तो एक देव तो चिन्नांनी बुडला जायत वा ताका कसलें खांब पडलां जायत खंय मार्केटाक गेला जावंक पुरो वा पयणार आसा जायत पयणार बंबईची तिकेट ट्रेनीर आसा जावंक पुरो वा तो भविष्य न्हिदला जायत ती पळया ते 450 आसात ओ एकलो आसा कशें कोडी काडटा पळय देर पळयले तुमी ताचे
देर ते 450 तालवारी बाले घेऊन आत बेश्टेनात आणि वो एकलो कसो कोडी काढता पळया कोणी काय करूंक जाताय जिवंत देवा सगळ्या असल्यान भिवची गरज आसा की पळया 450 देखून आमी म्हळ्या संख्यांत ते व्हड सामर्थ्य ते व्हड सरस्वराच्या आवेशान आनी अत्प्यान तो भरोन आसा संख्या कांय करूंक शकना जेजून सांगू ना की ल्हानांतल्या ल्हानांत 1000 उत्पन्न करचे सकत म्हाका एक भावार्थी उठला बरोबर एका गांवांत परच्या हप्त्यान ती फादर जेरीन सांगले जायत्या कडेन विघ्न अनवारां देसवाट जाला ह्या मंगळूरच्या गांवांत येदोळ कांय येवना वय मू येवचेय ना कित्याक एक भावार्थ्यांक आसल्यार पुरो येना आडोन दवरला सरस्वरा देवान खंय भावार्थ स्विकार केला खंय सताची स्वार्था परगट जाता जीव देव परगट जाता थंयसर नासाची कामां नात मोगळ भाव भयणानो हांगा टिंगल करता मस्कऱ्यो करता खोडी काडटा मुखार कितें जाता ताणी आतां आनीकी व्हडल्यान बोब मारली तांची एक रिवाज आसले मागीर केरनायला मागीर आनी एक रिवाज आसले व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे सवये प्रमाणे रगत येसर तलवारींनी आनी भल्यांनी आपणाक तोपून घाई केले दनपार उतरलो आनी अन्न बलियो भेटोवचो वेळ पर्यंत ते बोब मरीत रावले पूण कोणाचो सुताळो आयकलो ना आतां आमकां सरी करियेत एक पटी आमी पळयात आमी भावार्थी म्हणटा आनी आमचे आवय बापाय आसात कुटुंबाची सेरी नेरी पर आसात वय मू आसतना आमी उलयना मोग करिना या चड आमी खंत करिना मेली म्हूण चिंता आतां खंय परगांवांत आसली धांवन येतात येवनात धांवन आयिल्ल्या उपरांत मागीर तांचें दूख पळयची मागीर तांची खंत पळयची घरा रडचें जाल्यार आतां निमाणे व्हरतात पोंडांत घालूंक आसा देवोंक आसा डॅडी उठ डॅडी अरे तो मेला खंय उडता मम्मी उठ मम्मी अरे ती मेला खंय उडता पळोव नाय तुमी आसतात गेले मागीर आमी एक पटी विसराता ती मेला तो मेला तुवें कितलें आड्डें पडल्या रे तो तुज्या लागीं येना तुवें थंय वचत पोंड निसरून फाटलेच हांवें एक व्हिडियो पळयता अमेरिकांत खंय भायल्या गांवांत जाला 4-5 ते आसा ती बरें दुकरां बरी अशें घेवन वयताना 4 जाण ओट्टो ताज्या ओट्टो पुरा पोंडाकच सकला वचून पुरा तशें जावंक शकता ते आमचे सांगात येवंक मागीर कितें बॉम्ब मारतात ताका समाधानान वचोंक सोडा आतां आमी सांगता न्ही की जेजू मरण पावलो कित्याक मरण पावलो तो तुका आनी म्हाका वयर व्हरच्या खातीर तो मरण पावलो कोणे म्हणे मरण पावलो जेच आमकां वयर व्हरूंक नाजाल्यार वयर व्हरूंक येवचें कोणें मागीर तो मरना जाल्लो जेजू म्हणून आमी हांगा धरून घेतला तो वयर तावन येता आसलो की मागीर तो सांगता न्ही की हांवें वेचचें तुमकां बऱ्याक पडटलें हांव गेल्यार मागीर फाटीं येतलो मातने म्हज्या खातीर आनी एकलो येतलो दोगांय वट्ट म्हणून व्हरतले म्हणून हांगा कोडी काण मागीर आतां ते आनी एक रिवाज आसली रगत भायर काडची जाल्यार येना मुखार कितें जाता कोणेंच तांकां जाप दिली ना आनी कोणेंच परवा केली ना तेन्ना एलियान सगळे परजेक म्हळें हांगा म्हजेशी लागीं सरा ती ताचेशी लागीं सरली ताणें मोडलेली ती सरस्वराची वेदी सारकी केली आतां थंय कितें जालें टायम ओवर तेंचो टायम आउट म्हणटात पळया आतां एग्जाम बरयता जाल्यार भुरग्यांक तुमी पळयलां की चिंतून बरयते आसता लास्ट हांवें थंय व्हडली एग्जाम कांय बरोवं ना तुवें हांवें एक फावटी सांगलें न्ही की आतां एक 96, 98 मार्क येयल्यार भुरगीं आतां सुसायड करून घेतात पळय पाद्र्याबांनी सांगलें आमी एग्जाम बरयता आमचे मार्क पळोवन मास्टर खुद सुसायड करतले आमकां कांय फरक पडना देखून हांव उबो आसा घट्ट आसा निट्ट आसा पिट्ट आसा कांय फरक ना काल एग्जामा दीस 1-2 दीस बापाय म्हाका पडनासलो तितलेंच तिसरे दीस तो येयलो गाल घेवन येयलो म्हणून ताकाय उडासना मागीर आमकां कांय बरें ना हांगा एग्जामचो टायम कितें जालो टायम आउट लास्ट एग्जाम बरोवचे 10-15 मिनटां भुरग्यांची अवस्था कशी आसता पळयलाय मस्त क्वेश्चनां बाकी आहात टायम जाला कालें करचें म्हणून तसली परिस्थिती तांची आतां तांचो टायम कितें जालो मोगाळ भावणीन जेजेबेल आनी तिच्या घोवान कोण तिजो घोव आहा पयलो बरो मनीस पूण तिच्या लागीं लग्न जाल्या उपरांत तो पाड जालो तिजे सांगाता मेळून जिवंत देवाचें आराधन करतना ते जिवेशी मारले मात न्हय ती वेदी ताणें कितें केल्ली पुरा मोडून उडयली आतां मोडलेली वेदी जिवंत देवाची कशी उर्बेन भरलो येयली परतून उबारता पळया कशें हांगा फादर जेरीन पळया हांगा पुरा बाबार्थांत मेल्यात रिती देवाची आसात पूण एक वेदी उबारलाय ना हांगा जिवंत देवाची एक वेदी उबारला की उबारू ना तशें येयली परत्यान ती वेदी कशी उबारता पळया आतां वाचता येतावन येयली आतावन ताणें मोडलेली ती सरस्वराची वेदी जेजेबेलान तांच्या अहंकारान मोडलेली ती वेदी सारकी केली तुजें नांव इस्रायल तुजें नांव इस्रायल म्हण
सरेस्परान सांगिल्ल्या त्या जाकोबाच्या पुतांच्या कुळयांचे संख्येक अनुसरून ताणे 12 फातर घेतले. त्या पात्रांनी ताणे एका कुळयाच्या नावाने एक फातोरा 12 फातर घेतले. सरेस्पराच्या मानाक एक वेदी बांधली आणि ते वेदी भोंवतणी 2 मापां बी धरूंक शकता तितली वोड एक कळी खणली. उपरांत लांकडां मांडली आणि पाड्या कातरून कुडके करून लांकडाचेर दवरलो. उपरांत ताणें म्हळें 4 कळशांनी उदक भरा आणि ते होम बलयेचेर आणि लांकडाचेर वता. ताणी हांगा ताणी करतना उदक भरलें ना, ताणी करतना उदक भरून तांकां भिरांत आसले खंय उजो पडला पेटना म्हणून आख्या भिरांत आसा गी इलियाक उदक भरा म्हणटा. कित्याक म्हणल्यार पळया वो उजो कोणें मनशान लागोवचो न्हय, जिवंत देव सरेस्पर देव वयर उजो घालते आसा. खंयचें उदक घालें दर्यांत घालें ते कांय करूंक जायना म्हणटा कळीत आसा. तांकां भिरांत आसतली उजो आसतालो उजो उदक आसतालो उजो पेटना म्हणून. इलियाक भिरांत आसा गी ना, कित्याक सरेस्पर देव लांकडाचेर न्हय पाड्याचेर न्हय दर्यांत न्हय उजो देवंक शकना गी. ताका सगळें साध्य समणे इलियाक गोत्त आसा. उदक भरा कितलेंय भरा मागीर मुखार ताणी तशेंच केलें. ताणें म्हळें आनीक पावटी करा आणि ताणी आनीक पावटी केलें. ताणें परतून म्हळें 3रे पावटी करा आणि ताणी 3रे पावटी तशेंच केलें. उदक वेदी भोंवतणी वाळतलें आणि कळी उदकान भरून गेल्ली. बलयो पेटोवणेच्या वेळार एलिया प्रवादी मुखार सरलो आणि ताणें म्हळें देवाच्या आत्म्यान भरून तो मुखार सरता आणि आतां म्हणटा सरेस्परा अब्रामाच्या इजाकाच्या आणि इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलांत देव म्हूण हांव तुजो सेवक म्हूण आणि ह्यो सर वस्तू हांवें तुज्या आदेशाखाल केल्यात म्हूण आज कळीत जावं. हांगा प्रवादी 2 पटी हांवें म्हणटा. आतां हांवें म्हणून थंय उजो घाल म्हण 2 पटी मागल्यार उजो सरेस्पर देव घालिना. 2 पटी जाप दी सरेस्परा म्हणटा. ह्यो कित्याक म्हणटा म्हळ्यार हांवें म्हणटा 2 पटी दोनी पटी उजो पडना. मागीर हे मागणें बदलिता पळया मुखार पळया. आतां येयल्या मागणें ते बदलिता इल्लेशें. म्हाका जाप दी सरेस्परा, म्हाका जाप दी. हांवें म्हणटाना 2 पटीन देवान जाप दिवना उजो घालूना. 3ऱ्या पटी मागणें तो बदलिता. आतां कितें म्हणटा पळया. आणि तूं सरेस्पर देव म्हूण आणि लोकांक तुजेशी पाटी हाडतलो म्हूण. तूं सरेस्पर देव म्हूण आणि तुजेशी लोकांक पाटी हाडतलो म्हणून तुंच म्हूण ती वळखून घेवं. तुंच म्हणून ती वळखून घेवं. तेन्ना सरेस्पराचो उजो पडलो आणि ह्या उज्यान ओंबली लांकडां फातर आनी धूळ लासली. देवाच्या सेवकांनी केन्नाय आसा पळया हांव म्हणून उजो कितें म्हणाजी तूं ही तूं म्हणाजी. हांव म्हणल्यार देवाचें काम थंय जायना. आमी केन्ना तूं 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 म्हणटाय पळय थंय मात्र देवाचें काम जावचें. हांवें म्हळ्यार देवाचें काम खंय जायना. एलियान हांव म्हणून पळयलें थंय उजो पडना. तूं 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 म्हणटाना उजो पडलो. त्या उज्यान ओंबली लांकडां फातर आनी धूळ लासली आणि तशेंच कळींतलें उदक सुकयलें. हें सगळें पळोवन हे सगळें पळोवन सगळो लोक धरणीर सरपडलो. ताणी म्हणलें सरेस्पर करस्सू देव. पळया कशी देवाक महिमा जाली पळया. अनुभवार्थी देवाक वळखनातले देवाचे विरोधी वर एक मोगाळ बाबळीनो जिवंत देवाक सोम्याक सरेस्पराक कशें आराधन करतात पळया. आमी म्हणटा न्ही आराधन कर देवा आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर त्रिएक देवा. आतां मोगाळ भावा भयण्यानो आतां आमची ह्या संवसारांत वळख आसा वय मू. आमकां आतां कशें वळखतात ह्या संवसारांत. पयल्या कशें नांवान वळखतात वय मू. एंड्रू म्हळ्यार वळख जाता. आतां पयलें ल्हान आसतना नांव मागीर इल्लें आमी व्हड जातकीर कळ्ळें जाता आमचें हेजी डिग्री जाला हेजी कॉलेज जाला हेजें शिकप जाला म्हणून वळख जाता वय मू. ताच्या इल्ल्या उपरांत गेल्यार आमच्या बिजनेसा वरवीं हाजें बिजनेस आसा तें आसा हें आसा वय मू वय की न्ही. आमची वळख अशी बदलात ते रावता. आनी इल्लो मुखार गेल्यार प्रोफेशना वयर वेल्डर डॉक्टर इंजिनियर आनी केल्या मुखार खंय धार्मीक क्षेत्रांत आसल्यार पास्टर याजक या ब्रदर या फादर या कादर तशी. आनी की आमी इल्लें मुखार वेताना आमचे नेम फेम पुरो आसता वय मू. ही पुरो संवसाराची वळख ही दिसकाबार जाता की जायना. सरेस्परा देवान तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत आसतना एक वळख दिला. ती वळख तुका आनी म्हाका जायना जाल्यार आमी ह्या संवसारांत भटकूनच वेता. देवान तुका आनी म्हाका एक वळख दिला.
ती वळख तुका आनी म्हाका जायची आनी ती वळख कितें पळया. जॉन चॅप्टर 10, 14 आनी 15 वाच. जुवांचो वांजेला वस्वर 10 आनी 14 आनी 15 आमी आयकुया. हांव बरो गवळी, हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता. जेजू कोणाक वळखता? बापाक वळखता. बाप कोणाक वळखता? जेजूक वळखता. तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. पळया न्ही आमी कोणाक वळखाची? पळया आतां. आनी तुमी हांगा जायते आवय आसात न्ही. आतां एक भुरगें रडता न्ही, ह्या वयाचें भुरगें आसा, भुरगें रडता. घरांत सुमार मनशां आसात. भुरगें रडल्या तक्षान घरचीं कितें म्हणटात? ताकेले वगेरा वयसय बिणे, ताकेले दूद दिसय बिणे म्हणटात. वय मू ताकेले दूद दी वगेरा वय म्हणटात. बोब घालतात अरे करकार ताका बंद करा म्हणून. पूण आवय कितें म्हणटा? आवय म्हणटा अळे दूद आत्तां दिलां, बिरमत खंय तेचें पोट दुखता आसतलें, खंय दंताचे उपादर आसतले. पळया आमकां त्या भुरग्याची भूक मात्र कळटा, पूण आवयक भूकय कळटा, तिची दुखी कळटा की कळना. ह्या प्रमाणे जेजू तुका आनी म्हाका वळखता मोगळा भाव भयणीनो. आमची भूकय तो जाणा, आमची दुखी तो जाणा. ह्या प्रमाणे तो तुका आनी म्हाका वळखता. तुमी आतां इतलो लोक हांगा आयल्यात मग तुमकां कितें जाय, कित्याक आयल्यात, सगळें ताका कळीत आसा की ना? आसा की ना? मोगळ भाव भयणीनो, बाप पुताक वळखता, बापाक वळखता आनी आमी तांकां वळखता, ते आमकां वळखतात. वन सायड लावगी नाही मो नाही, दोन्ही गोष्टींनी. पेद्रूचें दुसरें पत्र बसवर 2:19 वळखता. थंयसरी म्हणटा आपली कोण म्हण सरस्वर वळखता म्हणटा. भिवची गरज ना. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:19 वाच. तरी पूण देवान घाल्ली बुन्याद कोणाच्यानी हालोवंक जायना. देवान एक बुन्याद घाला, ती बुन्याद कोणाच्यानी हालोवंक जायना आनी तिचेर अशें बरोवन आसा. त्या बुन्यादीचेर अशें बरोवन आसा. आपली कोण म्हण सरस्पर वळखता. आपली कोण म्हण सरस्वर वळखता. आनी परत्यान सरस्पराचें नांव उसारतलो अनितीतान पयस रावो. आमकां देव वळखता की वळखना? जर आमी देवाक वळखल्यार देवी आमकां वळखता मोगळ भाव भयणीनो. तुमी जाणात न्ही की जाकोबा विशयांत वय मू, जाकोबान आपल्या बापायक मोस केलो वय मू. ताज्या मालगड्या बाबा येसावाक ताणें मोस केलो. देवाक मोस करूंक जालो गी? देवाक केन्ना ताणें मोस करूंक जायना. कित्याक देव वळखता. तुका आनी म्हाकाय वळखता. आमचो भावार्थ, आमचे सत, आमचे नीत, आमचे प्रामाणीकपण सगळें तो वळखता मोगळ भाव भयणीनो. आपली कोण म्हण सरस्पर जाणा म्हणटा, वळखता म्हणटा. आमी ताका वळखला आनी तो आमकां वळखला. आमकां भिवची गरज आसा गी? आमकां भिरांत आसा गी? कांय ना. कितेंच आमी भियाचें म्हणून ना, कितेंच आमी कंगाल जायचें म्हणून ना. कित्याक वळखल्यांक तो व्हरूंक येता गी येना. त्या जैताच्या परिवारान तो व्हरता गी व्हरिना. जुवांचो वांजेला वस्तर 14, 2 आनी 3 पळया. तुका तो म्हाका वळखता जाल्यार, तुका वळखता जाल्यार आमकां तो आपुणूय व्हरतलो म्हणटा वळखतल्यांक. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 2 आनी 3 वाच. म्हज्या बापाच्या घरांत, म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. जायतीं कुडां आसात. नातल्लीं जाल्यार हांव तुमकां पयलींच सांगतो. पयलींच सांगता आसलो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय, तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. आमी ते म्हणटा न्ही, सर्गींच्या राजाक आपोवणे आयला, सकड तयार जाला, ससनांच्या जेवणा सर्वांक आपयला, व्हड जेवण केला. सर्गींच्या राजा आपोवणे आयला, सकड तयार जाला, ससनांच्या जेवणा सर्वांक आपयला, व्हड जेवण. भिवची गरज आसा गी? कांय भिरांत आसा गी? वळखतालो आपोवन व्हरूंक येता गी येना? वळखलो जाल्यार तो आपोवन व्हरूंक येता मोगळ बाबणे. ते पर्यंत आमी शांतीन जियेल्यार सही, समाधानान जियेल्यार सही, देवाक वळखून महिमा दिवन ताची स्तुती आराधना करून आमी जियेल्यार जालें. 1 थेसलोनिका चॅप्टर 4 वर्स 16 आनी 17 आमी आयकुया. तो येता. खंयच्या परिस्थितींत आसल्यारय ताणें येता म्हणलां. वयर आसल्यारय पोंडांत आसल्यारय तो येता म्हणटा. फर्मानाचे गरजवणेक 1 थेसलोनिका चॅप्टर 4 16 आनी 17. फर्मानाचे गरजवणेक श्रेष्ठ बुडव्याच्या उल्याक आनी देवाचे तुत्तुरेच्या आवाजाक समीस स्वता सर्गीतावन देंवतलो. वडोली बाबा विक्रमानामा सांगलें, सस्नीक जिवीत कोणा लागीं आसा? आमी सकाळीं आयकलां, सस्नीक जिवीत सोम्या लागीं आसा. तो सोमी स्वता सर्गीतावन देंवतलो.
तवळ तवळ क्रिस्त थंय विश्वास दवरन मोर्न गेल्ली पयले उठतली विश्वास दवर मोरून गेली ती पयली उडतली उपरांत उपरांत आमकां तवळ पर्यंत जिवंत उरलेल्यांक तवळ पर्यंत आमी उरल्या जाल्यार तांचे सांगता अंतराळार क्रिस्ताक मेळोवंक कुपांचेर उखलून व्हरतले दोगी जाणां अवकाश आसा की ना न्हिदल्ल्या की आसा उबो आसल्या की आसा भिवची गरज ना वय आनी मोगाळ बाबडीनो हांवें उडोवली सांगलें जबान तो प्रवाद केल्लो वय म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा तो येतलो तो देंवतलो हांव ताका पळयतलो देखून हांवें चिंचे पयलो जॉब उडतलो म्हणून कितल्या शेतामाना पयले तो भवार्थ ताणें दाखयला पळया देवाक तो विश्वास तो दाखयला पळया ताणें इतलो तो जो भरवसो आसलो मोगाळ बाबडीनो तो येतलो तो देंवतलो तो म्हाका उबार व्हरतलो आमकां तो भरोसो आसा की ना आसा आमचे खातीर तो येतलो देंवतलो मोगाळ बाबडीनो आमकां इथं व्हरतलो आनी त्या सासणीक जिवितांत तो एक दीस आमकां जैत्यवंत परिवारांत व्हरतलो वच्चो भरवसो दवरून आमी त्या सोम्याक आयकवया ताजी सेवा करया ताका महिमा दिया हेंच भाग आमकां हर एकल्यांक फावो जावन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.